हॅलो फ्रेंड, शंकर बोळजे आमच्या गोंया खातीर. अमित नाईक जो एक रिपोर्टर जावन आसा आनी जो सदांच आमकां सोशल मिडियाचेर दिसता आनी बऱ्यांतली बरी कामां करतना दिसता. हांवें ताका सदांच पळयलेलो पयलीं जेन्ना कुत्र्यांक तो जेवण वाडटालो आनी कुत्र्यांक जो रेस्पेद दिता ताका हांव मना पासून रेस्पेद दिता. अमित बाब, ह्या शंकर बोळजेचो सपोर्ट तुका सदांच आसतलो. आयज तुजेर जो एटॅक जाला ताचो हांव निशेध करता आनी निशेध करता ह्या सरकाराचो जे आयज क्रायम कंट्रोल करपाक फेल जाल्लेले आसा. आयज रिपोर्टरांचेर एटॅक जावपाक लागले. आयज रिपोर्टर म्हणजे फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी. आयज जर्नलिजम धोक्यान आसा. एक्टिविस्टांक मारून जाले, एक्टिविस्टांक काबार करून जाले, एक्टिविस्टांचेर केसी घालून जाले, कितें आतां रिपोर्टरांचेर पावले. हे रिपोर्टर आसा म्हणून गोंय थोडें उरलेलें आसा. हे आयज जे सत्याचे रिपोर्टर आसा, जे सत्य बरयतात, सत्य दाखयतात, तेंच्या खातीर आमकां गोंयान जे घडामोडी जातात, कितें गोंयचें जें निसांताण चल्लां, गोंयचें घट्टाण करपाचो जो प्रयत्न चल्ला ह्या राजकारण्यांचो, तो आमकां दिसता, आमकां कळटा. आयज हे रिपोर्टर आसात कितें म्हणून आयज आमकां सत्य पळोवपाक मेळटा. आयज आमी कितलेशे हे केसीस पळयता. आयज आमी काल जी केस पळयली, कितें ही सारकी थर्ड क्लास केस सारकी. एक रिपोर्टराचेर एटॅक जाता आनी हे सरकार वग्गी रावन पळयता. आयज जर आमचें गोंय वाचोवपाक जर कोण फुडें सरले जाल्यार एक्टिविस्ट आनी रिपोर्टर फुडें सरले. एक्टिविस्ट आनी रिपोर्टर आसा म्हूण आयज गोंय उरलेलें आसा. आमचे न्हंय उरलेले आसा, आमची रानां उरलेलीं आसा, आमची शेतां उरलेलीं आसा, आमचे दोंगर उरलेले आसा, आमचे थोडे झरे उरलेले आसा. आयज आमी पळयता वयता थंयसर बिल्डर लॉबीन गोंय कॅप्चर केल्लेले आसा. गोंय काबार करपाचो षडयंत्र चालू आसा. मोरजेच्या गांवांत लोकांक तेंची पारंपरीक वाट जी आडयल्या तेचेर देवाच्या देवळान वचोन सांगणे करचे पडले, गाराणें घालचे पडले. मोरजे पयर गणपती बुडयतना तांकां तेंची पारंपरीक वाट सुद्दां यूज करूंक दिवंक ना एका दिल्लीच्या बिल्डरान. तांकां दुसरे वाटेनच्यान वयचे पडले गणपती बुडोवपाक. ही आयज आमची गोंयची सत्य परिस्थिती. आयज मेगा प्रोजेक्ट्सांच्या नांवान गोंय काबार करपाचो षडयंत्र चालू आसा आनी हे जर कोण एक्सपोज करता जाल्यार एक्टिविस्ट एक्सपोज करता, आमचो रिपोर्टर भाव एक्सपोज करता. आयज जर रिपोर्टरांचेर असो जर अन्याय जावपाक लागलो जाल्यार फाल्यां सकाळीं रिपोर्टींग सुद्दां कोण करपाक पावचो ना. कितें आयज आमचे कितलेशे अशे बरे रिपोर्टर आहा जे सत्याचो जर्नलिजम करतात, कितें आनी तेंचेर असो एटॅक जावप म्हटल्यार ही निंदनीय गोश्ट सारकी. हें बरें न्हू. आनी हांव हे सरकाराक सांगपाक सोदतां, आयज जर फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसीचेर जर एटॅक जर जाता सपोज, जाल्यार तुमी थंय खुर्चेचेर बसपाचे लायकीचे न्हू. तुमी सगळ्यांनी रिजायन जावपाक जाय. आनी तुमकां जर सरकार चलोवपाची कापासतात ना जाल्यार तुमी आयज सरकार उडोवन दुसरो कोण आसा जाल्यार ताका चलोवपाक ते सरकार दिवपाक जाय. आयज वयता त्या स्तराचेर हे सरकार फेल जाल्लें आसा. हे आमचे जमिनी राखपाक फेल जाल्लेले आसा, आमच्या जनवरांक पशु पक्ष्यांक राखपाक फेल जाल्लेले आसा, पर्यावरण राखपाक फेल जाल्लेले आसा, आमचे न्हंय राखपाक फेल जाल्लेले आसा. वयता त्या स्तराचेर हे सरकार फेल जाल्लेले आसा. आनी हे फेल जाला म्हणून एक्टिविस्ट उलयता, रिपोर्टर बरयता, रिपोर्टर दाखयता म्हणून आयज हेंचेर एटॅक जावपाक लागले. नाल्यार जाप दिवपाची गरज आसा हे एटॅक कित्याक जावपाक लागले ते. अशेंच आमचे एक्टिविस्ट हेच्या पयलीं मेले सुद्दां आनी कशें मेले तें आमकां खबर ना. आमकां डावट आहा तांकां मारून उडयल्या म्हणून. जर आयज सपोज रिपोर्टरांचेर अशे एटॅक जावपाक लागले जाल्यार फुडें मागीर सामान्य जनतेक कितें जातलें ते विचार करा. सगळ्या गोंयकारांनी उठोवन हेचो निशेध करपाची गरज आसा, आवाज उठोवपाची गरज आसा. आयज जर आमी आवाज उठयना जाल्यार फुडें डेमोक्रेसी धोक्यान आसा, डेमोक्रेसी काबार जातली. आमी पळयता आयज भुतानीचो सुद्दां जो प्रोजेक्ट येता थंयसर सगळी दादागिरी चलिल्ली आसा. आमचे पुलीस आमकां सपोर्ट करिना, आमकां साथ दिना. आयज जेन्ना भुतानीचे लोक आफयता तेन्ना पुलीस येता, आमच्या सांकवाळचे लोक आफयता तेन्ना पुलीस येना. आनी हे सगळें सत्य दाखोवन दिता आमचो आयचो रिपोर्टर, पत्रकार. आनी आयज पत्रकाराचो जीव धोक्यान आसा, पत्रकाराचेर एटॅक जाल्लो आसा. कितें हेचेर आमी कितें विचार करपाचो. हांव मागता हे सरकारा कडेन, तुमचे कडेन जर सपोज पत्रकारांक जर सुरक्षा दिवपाक जायना जाल्यार तुमी त्या खुर्चेर बसनाका, तुमी रिजायन जाया. आमी तुमचें रेजिग्नेशन मागता. आमकां तुमचे असले राजकारणी थंयसर सत्तेचेर नाका जे गोंय काबार करपाक, गोंयचें घट्टाण आनी निसांताण करपाक भरले, आमचें पर्यावरण काबार करपाक भरले. ह्या आयज रिपोर्टराचेर जो एटॅक जाला तेचो हांव निशेध करता आनी सगळ्या रिपोर्टरां कडेन मागता तुमच्या न्याया खातीर झगडा. हे एक्टिविस्ट सदांच तुमच्या बरोबर आसतले. देव बरें करूं.